मुखार आयल्यानंतर परिवर्तन म्हणजे चॅरिटेबल ट्रस्ट ಶುರು कोरनो इन्हें मंगळमुखी समूहाक धैर्य दिवन तांगेले आशा किरण जावचे काम 2016 पावन केल्या. कॅथोलिक सभाचे स्त्री साधन प्रशस्ती, कर्नाटक माता, कर्नाटक महिळा रत्न, जिल्हा राज्योत्सव ते फोटोग्राफी खातीर तांकां आयल्या. तशीच लयन्स क्लबाचे हेलन केल्लर प्रशस्ती, टॅलेंट रिसर्च आनीक बेस्ट जर्नलिस्ट अशी सुमार इतले प्रशस्ती आमकां फाव जाल्लेले आसा. हे वट येवच्याक कारण कसं पळयल्यार तांगेले एकदृश्टी कित्याक म्हळ्यार तांकां तितले एकाग्रता मेळटा. आमी वटूची दोन दृश्टीचे म्हळ्यार हांव आमकां चंचल प्रवृत्तीचे म्हणून सांगूंक येता. तांचे वळखीपत्र पळयलें तेन्ना म्हाका सुरवात तशी आसा. तांणी 10वे क्लासांत आसतना तांकां दृश्टी वता म्हणून म्हळ्यार दोळे दिसना. तशी तांकां दोळे दिसनाशीची 2 वर्ष तांणी वैद्योपचारांनी कोरून ताजे मागीर एक दोळ्याचे दृश्टी आयले म्हणून तशी बरयल्लें आसा. पळय न्ही, तें इंग्लिशांत आशिल्लें, हांव हांगा कन्नड कोंकणींत बरोवन सांगत आसा. अशें देखून एक दृश्टी आशिल्ल्याक साधन करच्याक मस्त अवकाश, कित्याक म्हळ्यार मन चंचल जायना. कोणाक दृश्टी 2 उरता तो चंचल जाता आनी ताजे विंगड कडेन साधन करच्या जायनाशिल्ली तशी चंचलतेन बाद जाता. अशी तांणी आजी हांगा आमकां कोंकणी कवी गोश्टी घेवन तांगेले सादर करच्याक मुखार आशिल्ले बारीक खुशीच विशय. तांगेले कवितेचे शीर्षक जावन आसा भूक आनी सोडणं. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें सांगूं तशेंच बागी नवळवरस म्हणटा. आतां हे जावन आसा बूक आनी सोडून. एक दीस हांव अशें वाटेन चलून येताना एक ल्हानशें भुरगें कसऱ्याच्या राशीर गोनी घालून इंसून आसतालें. त्या दडा हांवें ती कविता म्हाका आयली, कित्याक म्हळ्यार तें बेजारी जालें. आतां एक कविता हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. बूक आनी सोडणं. काळीज घडलें पिंतुरे सोयताना, गोनी कांदर घाल एक बाळ चलताना. काळीज घडलें पिंतुरे सोयताना, गोनी कांदर घाल एक बाळ चलताना. भोंवतणी कोसरो आसा कोणा हुस्को, भोंवतणी कोसरो आसा कोणा हुस्को. हे नेणटे सोयता मेळा की कांय उस्ते, बूक म्हणल्यार उज्याचे पालवंक आखते. हे नेणटे सोयता मेळा की कांय उस्ते, बूक म्हणल्यार उज्याचे पालवंक आखते. रस्ताना तुवें कित्याक रचलें अशें, ग्रेस्ताक सर दुबळ्याक ना कांय कशें. रस्ताना तुवें कित्याक रचलें अशें, ग्रेस्ताक सर दुबळ्याक ना कशें. ह्या नेणट्या बाळाची सूत तरी कितें, गोनी कांदार घाल सोदता बुकेन रिते. ह्या नेणट्या बाळाची सूत तरी कितें, गोनी कांदार घाल सोदता बुकेन रिते. खंय आसा ताची जल्म दातारां, मोती म्हज्या 1000 चिन्नां लारां. खंय आसात ताची जल्म दातारां, मोती म्हज्या 1000 चिन्नां लारां. देवान थोड्यांक दिलां धराळ, थोड्यांची जिणी जाल्या कराळ. देवान थोड्यांक दिलां धराळ, थोड्यांची जिणी जाल्या कराळ. दिवना वस्ती करूंक कुर्ते एक तळ, हे सर रचणाऱ्याच्या रचने सुटकेलो. दिवना वस्ती करूंक कुर्ते एक तळ, हे सर रचणाऱ्याच्या रचने सुटकेलो. चिंतूंक कोणाक मेळात वेळ, चिंतूंक कोणाक मेळात वेळ. मनशा जिणेंत बुकेसो तांडव, कितल्यो कुडी जाल्यो निर्जीव. नेणटें हें बाळ कसऱ्या बोवारी ऊब, जनांक कितें बरें आनी कितें खोटें. जल्मल्ल्या सुखीक भोगता कश्ट कशें, पोट भरूंक सदां उस्तिताक जारें. मनशा जिणेंत बुकेसो तांडव, कितल्यो कुडी जाल्यो निर्जीव. नेणटें हें बाळ कसऱ्या बोवारी उबें, जनांक कितें बरें आनी कितें खोटें. जल्मल्ल्या सुखीक भोगता कश्ट खरें, पोट भरूंक सदां उस्तिता सारें. देव बरें करूं.